Hai, Fala, per mi dire do paus e tutto quello, e tutto da già di uno a paus quello, tatun, ceiling collection. Ma fai il plot professional governor, item culture minister do as a Boeing body, do so da Shahjahan sa mastaro. Kata lo chan as banda di Shahjahan anzo, tad mer bandero, to pace ora sa da di do tu lo basso, tad fino a quando sa un marbani, so la ce butti san bandero. Kit lesset paus, kit lesset vada a mugine, to so tu basso, jog bergelo, to po pagata. वो कोविंद गावडी स्वतःचो शहाजहानाकडे कम्पेअर करतालो तो शहाजहान कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान कमिशन घेनासलो हे जे कितें जाला ते गोंयचो जो आमचो शहाजहान मंत्री आसा ते कमिशन घेवन घेवन इतले शहाजहानान खंय ताजमहल बांदलेले ताचे हात तातलेले आनी ज्यांनी कॉन्ट्रॅक्टराची बोल्सां हातल्या आनी इतले तांचे कडल्यान घेतला की ते काम सब स्टँडर्ड जाला. फाटल्या पावसान आम्ही पहिले की ताजमहल जो गोयचो आहा ताजो कुडको कोसळेलो कला अकॅडमीचो तो परत रिपेअर केलो 2 वरांच्या पावसान परत ताजे सिलिंग कोसळ्ळें. जर 15-20 दीस जर प्री मन्सून शॉवर येत जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचो ताजमहल जी कला अकॅडमी आसा ती व्हांवून मांडवी नासतली आनी फ्लोटींग ताजमहल म्हणून गोंयचो एक वंडर ऑफ द वर्ल्ड जावन आसा. त्या खातीर शहाजहाना कडेन रिक्वेस्ट आसा मातशे थोडे घेतल्याचे परते तांकां दी कॉन्ट्रॅक्टरान क्वॉलिटी काम करपाक लाय रिपेर करपाक लाय कित्याक गोंयची दशा काडटा तुमी हातून. नॅशनल गेम्साक आमी पळयला सेम मंत्री आसलो की कशें इंडोर स्टेडियमान ते कितें केल्लें तें कशें कळटाले अख्खे देशभर आमची गोंयची दशा कळ्ळ्या. आनी म्हाका दिसता कला अकॅडमी जो मोन्युमेंट आसा आर्ट एंड कल्चराचो गोंयचो संस्कृतीचो आनी दायजाचो ताजेर म्हाका दिसता अशे पयशे खावप आनी बरी आसलेली कला अकॅडमी जी इतल्या वर्सां पासून बांदलेली केन्नाच कंप्लेनी नासल्यो ताजे अशी दुर्दशा करून दवरप हाजेर आमचो तीव्र निशेध आसा आनी सरकारान हाजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें.